नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. कारवारच्या कोकणी भाषा अभिमानी संघटनातर्फे कोकणी राष्ट्र मान्यता दिस साजरो. कारवार कोकणी भाषा अभिमानी संघटना कारवार हेमची तर्फेन कारवारच्या सदाशिवगडच्या गोल्डन ज्युबिली सभागृहात आयतार 27 ऑगस्टाक सांजेचे 4 वाजताना कोकणी राष्ट्र मान्यता दिस मनयलो. कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानार श्री आनंदू नाईक अभियंते, तर मानाचे सोयरे ॲडव्होकेट अनिरुद्ध हळदीपूरकर आणि श्री दिनकर साळुंके उद्योजक, वक्ते श्री संदेश प्रभुदेसाय पत्रकार गोंय हेमी आशिल्ले. या शिवाय कोकणी भाषा संघटना प्रमुख श्री दत्तात्रय नाईक, श्री विनोद नाईक, उषा राणे, विनोद पवार, मनोज भट हेमी वेदिकेचेर उपस्थित आशिल्ले. कार्यक्रमाची सुरुवात स्वागत गीतान झाली. कोकणी राष्ट्र मान्यता दिसाचे प्रस्ताविक उलोवप उषा राणे हेमी केले. माचेवयल्या मानेस्ताली ओळख श्री दत्तात्रय नाईक हेमी करून दिली. माचेवयल्या मानेस्तान कोकणी भाषेच्या उदरगती लागून आपापले उलोवप केले. वक्ते श्री संदेश प्रभुदेसाय पत्रकार हेमी कारवारच्या कोकणी मनशाली नाळ गोंय राज्यात कशी जुळिल्ली आसा, रितीरिवाज, संस्कृती, जेवणखाण हेची सविस्तर माहिती दिली. काणकोण, मळेकोण, हणकोण आणि कठीणकोण हे जो लागींचो संबंध असून पोळ्यामेट ते तरंगामेट हो गोंय राज्याचो भाग असून गोंय राज्यापासून तो वेगळोच उरलो हेची सविस्तर माहिती दिली. या वेळार सत्कार सोहळा आयोजित केला असून कारवारचे पारंपरिक व्यावसायिक कुळवाडी श्री पुरुषोत्तम नाईक आणि लक्ष्मीकांत नाईक वैलवाडा खारगा, मेस्त श्री गणपती आचारी सदाशिवगड, कुंभार श्री शांताराम फोंडेकर अस्नोटी, नुस्ते मारपी श्री जयवंत मेहता माजाळी आणि कारवारात कोकणी देवनागरी भाषेत रस्ता फलकाचे नाव बरोवचो ठराव केल्ले कारवार नगरपालिका, ग्रामपंचायत मुडगेरी, वैलवाडा, चित्ताकोला, हणकोण आणि अस्नोटी या ग्रामपंचायतीच्या अध्यक्षालो सत्कार आयोजित केल्लो. सांजे 4 वाजताना सुरुवात जाल्ल्या या कार्यक्रमाक कोकणी भाषा अभिमानीन अफाट संख्येन हजर रावन उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद दिलो. कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन श्री संजय शानबाग हेमी व्यवस्थित केले. अखेर प्रितेश हेमी आभार मानले. मसेवेल्या कार्यक्रमाक सहकार्य केले स्वाती देसाई आणि रीना वांयगणकर हेमगेले खास आभार मानले. या कार्यक्रमात हजेर लायिल्ल्या कोकणी अभिमान्याले उषा राणे हेमी आयोजकातर्फे आभार व्यक्त केले. तुम्ही सगळ्यांनी या कार्यक्रमाक हजर रावन कोकणी आवयची मान आणि शान वाडयली. अशेंच आमी एकवटीन रावन कोकणी भाषा, साहित्य, संस्कृती, लोकवेद, आमचे रितीरिवाज, सण, पर्व हांचे संरक्षण आणि संवर्धन करचो उलो दिलो.
शेतकरी कुटुंबाला जन्मलेल्या सहभाव आणि दोन बहिणी. तीन भाव मोठे करतात तर तीन भाव पारंपरिक कुंभार काम करतात. हे मी मातेची जी आल्यानंतर गुंडा, मडकी, दिवस, माहिती, पुळणे, सरवण यासाठी मातेची आल्यानंतर हे भाऊ आणि आज शेतकऱ्या स्वतःच्या पैशाचा काम करते आणि हे काम करत असतो.
1992 ह्या दिवसात आमची मोगाची कोकणी भास भारतीय संविधानाच्या 18व्या परिच्छेदात आस्वादित झाली. ही आमच्यासाठी खूप अभिमानाची आणि उपाट खुशालतेची अशी गजा. आजच्या या काळाच्या समयात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करताना मला उपाट खुश वाटतं. सगळ्यांची नाव घेणं अशा वेळेला माणूस त्यांची ओळख आणि स्वागत दत्तात्रय दोघांना केले असाच आमच्या मुखात आताच आमच्या अभ्यासात आमचे धर्माध्यक्ष नितीन पिंगळे त्यांचे गाव कोकणी अभिमानाच्या संघटनेवरील योगदान देतात. खूप आनंद झाला की आज आमच्या कोकणी संघटनेच्या पहिल्याच कार्यक्रमात इथले लोक आज आले. तुम्ही सगळ्यांना मनापासून धन्यवाद. तुम्ही सगळ्या कोकणी राष्ट्र मान्यता दिसाची म्हणून बरं कारण ही एक आमका मोठ्या अभिमानाची आणि खुशीची गजाल. काही कोकणी अभिमानी वय बसतात, काही कोकणी अभिमानी सतत बसतात. सगळे दोघांच्या मध्ये एक कॉमन फॅक्टर तो कोकणी अभिमान. सगळ्यात नमस्कार करतो. एक बारीकशी गजाल 27 ऑगस्टात कॉन्स्टिट्यूशन राजघटनेत कोकणी आली. बरं झालं. पण ही कोकणी सक्सेस जातली ज्यांना आमच्या मनामध्ये ही कोकणी येते. कोकणीचा अभिमान ज्यांना आमच्या मनामध्ये येतो त्यांनाच कॉन्स्टिट्यूशनात ही कोकणी आली हे सार्थक झाले. आज तुम्ही संविधान पडून खूप बरे दिसतात. आमच्या अपेक्षापेक्षा जास्त तुम्ही आले. आमची कलेला कमी पडली, खुर्ची कमी पडले हे बरे दिसतं आम्हाला. कोकणी भाषा अभिमानी संघटना कारभार कोकणी मान्यता दिवसाच्या त्या कार्यक्रमात आमच्या मानवाचे सोयरे श्री अनिरुद्ध गोपाळ हळदीपूरकर म्हणजे तुमचा परिचय करतात, वेगळी ओळख करतात. मला अतिशय आनंद झाला. त्याची मला तो माझा मित्र आणि आम्ही लायन्स क्लबचे दोघे लोक मेंबर. अनिरुद्ध जन्म एक सैनिक स्वातंत्र्य सैनिक घराण्यात झालो. अनिरुद्ध हॉटेल बापून वकील, आजू वकील आणि तेजी वकील आणि 3 पिढीच्या ते वकील असतात. आणि तेंगेल्या सगळ्यांना खबर आसा कारवार महात्मा गांधी आयिल्लो. महात्मा गांधी कारवार आयिल्लो आणि तेंगेल्या घरात वास केलो. एक दिवस महात्मा गांधी तेंगेल्या घरात आशिल्ले. तसं महान व्यक्ती आज आमच्या मध्ये करायचा अनिरुद्ध हळदीपूरकर. पहिले स्टार्टिंगला शेतात क्रिकेट टुर्नामेंट चलताले पण जास्त अशी नाच आहे वोट प्रमाण सगळेचे त्या टायमार खंयच्या टायमार आमी बॅक सगळे काडून फर्स्ट प्राइज कोण प्रमाणात आमी डेंजर सारके सरान घेवन खूब इतली लागला खूब इतली आमच्या यंगस्टर्सां आज तयार जाला. आनी प्रत्येक आता शेतान खेळ जाता म्हाका दिसता तेजे शिवाय हा डेंजर सारके सरान घेतात. इतलेंच न्ही पंचायतीक सुद्धा खूब इतली आमची गरज असली तर एनी टायम आमकां रिक्वेस्ट केला तेमी हा हमेशा आमचे वेळार दवरत आसा. तेमी जितना कोणासाठी पंचायतीच्या ऍक्टिव्हिटीसाठी तेमी मदत केली म्हटल्यार की आमकां गांवची लोकांकूच ते हेल्प जावन आसा. तशें आनंद सरांनी हेल्प केलें आसा ना म्हणा. Every action has
without that action, reaction would have not happened. So Newton's law to आशीर्वाद लॉ हांगा प्रूव्ह जालो आनी तातूंतल्यान शेवटी कितें आसता तुमी म्हणलें काळे भासले काळ्या शिवाय धंय ना काळे भासले म्हणून तर धवे आयले आनी ते धवे कितें आमची भितरली जाणविकाय जागृत जी जाणविकाय जागृत करपा खातीर बाबू संदेशबाब बांदेकर आसा तो आपली लेखणी झुरयत आसता उशाबाई आसा ती बोवाळ घालीत आसता फाटल्यान पालनकार बसल्यात आशा पालनकार ती बसल्यात गोमाला ती करत आसतात अशी कितली लोक आमी पळयले पयली कोंकणी परिशद मानव म्हणून शानबागान आवाज भितर घेतली कोंकणी खातीर कोंकणी भास म्हणून प्रूव करपा खातीर इतले आमकां हें आसा पूण तरीकय आनी आमी सगळे उठून गोंयांत वचून नोकरी केले लोकांक कितलीशेच दिसता जे गोंयांत नोकरी आसात गोंयांत केले आसात तरी तांच्या भितरल्या त्या कोंकणी जाणविकायेचेर गोबरूच न्हय बेश्टो असो सुकगोबोर न्हय थापून थापून गोबर लायिल्लो तो थापिल्लो गोबर ते काळे भासून बरो निवळ केल्लो आसता निंदकाचे घर असावे शेजारी म्हणटात काय आपला म्हणून तरी आम्ही काय झालं हांव अजाप जालो हांव भितर सरतना हाजे पयलीं एक बरो सदाशिव त्या शिवाजी स्कुला भितर थंय फंक्शनाक आयिल्लो 30 काय 40 लोक बशिल्ले आनी हांगा पवार सरांनी हांव बशिल्ले इतल्या पवार सरान मला संदेश बरें दिसता खुर्ची उखलून आनी खुर्ची घालची पडटाले खुर्ची उखलून आनी घालून चिंतिल्लो जाता कशें लोक चड बरी गजाल ह्या गजाली खातीर आमी तांचो आभार मानपाक जाय सगळे कोंकणी अभिमानी लोकांक नमस्कार की आमच्या भाशेचे अभिमान आमची उरता आनी आमच्या कोंकणी भाशेचे सगळे लोकांक प्रत्येक भाशेची सगळ्यांची डेव्हलपमेंट जावता आनी एक जावन जरी उरलें आमगे हे भाशेचे कडेन आनी आमगे कितें आसा की आमच्या पिळगे खातीर आनी कितें तांकां डेव्हलपमेंट आनी तांकां एज्युकेशन आनी बाकीची डेव्हलपमेंट की तरह कशी घेऊन ते पुढे योजना कित्या जावना ते सगळे प्रयत्न आम्ही करता आमच्या हातूंत बरेच हुशार लोक आसा ज्या लोकांक नेक्स्ट हाका मदत करता आमी सांगते आज मी सन्मान केले खातीर नमस्कार पहिले लहानपणापासून कडकतात पण ऍटलीस्ट आमगे लक्षात आम्ही जरूर आम्ही घरात जवळपास 25 वर्ष आम्ही महाराष्ट्रात सुरुवातीक कामाला गेला होता भुरगे बरे कोंकणी काम कोंकणी उलयले आनी आमी भाशा उलयतना कोण शिकयता सो ही भाशा आमगेली संस्कृती आमी जतन करता कोंकणी भाषा असणे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कशें म्हणून बट ही एकच भाषा आसा ज्याक लिपी डिफरंट आसा प्रत्येक कडेन देवनागरी लिपी खंय तुमगेले महाराष्ट्र घ्या गोवा घ्या म्हणजे कोंकणी स्पिकींग किंवा मराठी स्पिकींग ह्या लोकांक देवनागरी लिपी तुम्ही कर्नाटक बेल्ट आयले हांगा खंयची लिपी कन्नड लिपी मुखार नवायत उर्दू पर्शियन लिपी बी आसा गोवा भितर रोमन लिपी बी आसा संदेश तांकां सगळें खबर आसता तें सगळें तशीच मलयाळी लिपी आसा सो ही एकच भाषा अशी आसा की त्या लिपी डिफरंट आसात इतली लिपी आशिल्ली खंयचीय भास ना हे खूब लोकांक खबर ना खंयचीय तुमी भास आसा आनी डिफरंट त्या लिपीज आसात म्हणून तुमी म्हाका दाखोवन दिया ही एकच भाषा आसा इतले टायप लिपी आसा आमी घरांतल्यान हे कोंकणी उलोवंक सगळें पोराक उलोवंक सांगचें आमगे फस्ट कर्तव्य आसा आनी हे प्रचार हांव वाडोवं जाय अशें म्हाका दिसता कित्याक म्हळ्यार आज कारवारा बी कोंकणी उलयता लोक खूब कमी जालात हांव सगळ्यांक फस्ट कोंकणीच उलयता कन्नड कोण उलोवं पूण एक साहेब ऑफिसार येयलो म्हणल्यार फक्त विचारता तांकां साहेबा कोंकणी कळटा ही कळटा साहेबा कोंकणी कळ्ळी की आमगेलें काम जाता आमी तेमचे कडेन कोंकण्यान पयलीं सुरवात करचे इवन एक बिजनेस कारवार पळोवंक गेल्यार इवन मारवाड लोक सुद्दां कोंकणी उलोवंक लागलात आमी गुण कोंकणान उलोवंक तेम बी कोंकणान उलोवंक सुरू केलां
आणि आमी कोंकणी उलयच कमी करूंक लागला ते कित्याक म्हूण कळना ही एक आमगे दररोजची गोश्ट आसा हांव इतलेंच सगळ्यांक सांगूंक इच्छिता आमी आवयल पोटान जन्माक ह्या जगाची वळख आमकां कोंकणी भाशेनूच जाल्ली प्रत्येक गोश्टीची ही परंपरा कायम चालू दवरची आनी आमगे सगळ्या फॅमिली पोराक बी आमी कोंकणी उलयचे सदैव प्रेशर थोडे दिवंकच जाय तांकां हिंदी उलयचे इंग्लीश उलयचे हे सांगचे पेक्षा आमकां कोंकणी उलोवचें का प्रत्येक गोश्टी कोंकण्यान कितें म्हणटात हें तांकां खबर उरचें पडटा प्रॉब्लम तोच जाला की कोंकणी भाशेंत किन गोश्टी कितें म्हणटात तें खबर ना त्या निमित्त तें कोंकणी उलयतना हें आमी प्रत्येक पोराक आमी सांगूं जाय कारण फुलां आनी फुलां विकून घेतले ती चड आशिल्ल्यान लास्ट दिवप सगळ्यांना जे मोबाईल त्यांची भाषा जेन्ना कितें गोश्ट आपल्याक गरजेन येता न्ही तेन्ना एका वाचूची गरज पडना एका मान्यताची गरज पडना आमकां कोंकणी मान्यता मेळटा खूब व्हड खंयची भाशा तेन्नाच वाचूं शकता जेन्ना आमी उलयतले ते आमगे एज्युकेशन सिस्टमान येवंक जाय आमगे बोर्ड्साचेर आमगे नेट बेसाचेर येवंक जाय आनी आमगे कन्वर्सेशना भितर येवंक जाय आमगे उलयण्या भितर येवंक जाय तर हांव बरें कोंकणी प्रेमीक थँक्यू म्हणूंक सोदता एक गोश्ट 20 ऑगस्ट नेक्स्ट प्रोग्राम जेन्ना कोंकणी मान्यताचो जातलो 20 ऑगस्टाक दवरले कित्याक तो दिसाक आमगेर कोंकणी मान्यता मेळ्ळी नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक लग्न मुंज पूजा अर्चा होम हवन गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां केळी होमाकाडी तुळशी तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां शंख रुद्राक्ष पूजेचे कपडे आंब्या पानां तोरण बाशिंग गाईचे शुद्ध दूध गोमूत्र कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार 87 वर्सांच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो रायकर मेनर कायकिनी रोड कारवार कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता व्हिडिओ लाईक करा शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा धन्यवाद।